Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Party मजबूत करते हो तब म्हादई का इशू आएगा बार बार, तो इसके बारे में आपको न्यायालय में है, न्यायालय का आदेश कर्नाटक भी पालन करेंगे और गोवा में भी पालन करेंगे। हमारा पार्टी राष्ट्रवादी पार्टी है, गोवा कर्नाटक एक ही है। ओके, लेकिन कर्नाटक बार बार दिखा है कि वो गवर्नमेंट ऑर्डर अभी तक आई नहीं, फिर भी वो काम चालू कर रहे हैं कंटिन्यूसली। उन्होंने डाइवर्ट भी किया है, कोर्ट का आदेश अभी तक आया नहीं, फिर भी तो हम कैसे विश्वास करें कि आज जो संगठन मजबूत करने के लिए आया हूँ, बाकी विषय पता नहीं है। न्यायालय में है, न्यायालय आदेश सभी कर्नाटक और गोवा दोनों प्रांत पालन करेंगे, एक ही व्यवस्था है। भाजपा गोवा जैसे कर्नाटक है, कर्नाटक जैसे गोवा है। भाजपा के लिए, राष्ट्रीय भाजपा के लिए गोवा कर्नाटक दोनों एक ही है। लेकिन कर्नाटक उन्होंने ऑलरेडी डाइवर्ट किया है, ये आपका भावना है। तो इशू दोन्ही सरकारांनी बसून सॉर्ट आउट करपाचो इशू आसता। गोंयकार म्हणून आमचें एक मत आसा, थंयच्या लोकांचें कितें मत आसा, हे सगळे इशू ते ते बसून सॉर्ट आउट करतले। हांगासर आमकां जे प्रभारी म्हणून जे दिल्ले आसात सी.टी. रवी, हे पक्षा कडल्यान आयिल्ले आसात। पक्षाचें हांगासरलें काम जें आसा त्या कामा खातीर ते आमकां हांगासर मदत करपाक, मार्गदर्शन करपाक, आमचे पक्षाच्या संघटनेच्या बाबतींतले कांय इशूज जे आसात ते सॉर्ट आउट करपा खातीर म्हणून आयिल्ले आसात। ते पक्ष संघटनेच्या लेवलाचेर आमकां निश्चितपणान मदत करतले। गव्हर्मेंट लेवला वयले इशू आसा ते गव्हर्मेंट सॉर्ट आउट करतले। बीजेपीचो नवो अध्यक्ष जे.पी. नड्डा देशभर भोंवडेर भायर सरता। गोंयांत खंय 20-21 डिसेंबराक येवं येता। 26 तारखेर आमचो संविधान दीस मनोवपाक जाय, त्या संदर्भातली माहिती तांच्यांनी आमकां दिली आनी सगळ्यांक ते आज जे मुद्दम आयिल्ले ते आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नड्डाजी हे देशभर सगळ्या राज्यां भितर दौरो करपाचे आसात आनी त्या दौऱ्याचें प्लॅनिंग करपाक लागून गोंया भितरूय आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष येवपाचे आसात। कारण एक 20 किंवा 21 डिसेंबर अशे 2 दीस तांचो दौरो जातलो, त्या संदर्भातलें एकूण प्लॅनिंग कशा पद्दतीन आमी करपाक जाय ह्या संदर्भातलें सांगपाक लागून आनी तें मार्गदर्शन करपाक लागून ते आमचे कडेन आयिल्ले। Bureau report, Prudent.